शेनवारा अखिल गोय पावण्यावयली शणै गोयबाब कथामाळ सर्त पुराय राज्यात 13 सुवातांनी जाली. दर वर्सा प्रमाणे अनूय भुरग्यांनी व्हड संख्येन कथामाळ सर्तीक वांटो घेतिल्लो. कोंकणी भाषेचे युगपुरुष शणै गोयबाब हांच्या नावान ही सर्त कोंकणी भाषा मंडळ दर वर्सा आयोजित करता, अशी माहिती आयोजक ॲडव्होकेट सुरेल तिळवे हांणी दिल्या. आयडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. कोंकणी भाषा मंडळ ही सर्त फाटली 15 वर्सां घडयता आनी हें 16वें वर्स शणै गोयबाब कथामाळ सर्तीचें. आमकां दर वर्सा बरो प्रतिसाद मेळटा. आयच्या दिसा 17 केंद्रांचेर गोंयांत वेगवेगळ्या 17 केंद्रांचेर ही सर्त जाता. पुराय गोंयांत एका दिसान ही सर्त जाता. आनी आमचो असो अंदाज आसा की ह्या वर्सा ह्या सर्तीन 5000 वयर सर्तक वांटेकार जातले. वर्सान वर्स भुरगे खूब ह्या सर्तीन वांटेकार जाता. केंद्र पावणीचेर सर्त जावन मागीर आमी निमणी पावणी सुद्दां करता. आज फोंड्यान ही सर्त GVM कॉलेजीन जाली. बरे तरेन सर्तीन वांटेकार भुरगे जाले. आमकां हांगा 2 केंद्रां करचीं पडलीं ही त्याच खातीर, कारण हांगासरल्या भुरग्यांचो आंकडो भरपूर वाडला. म्हणून आमी फोंड्यां 1 आनी फोंड्यां 2 अशीं 2 केंद्रां केल्यां. पयली ते 4थी, 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 10वी अशा 3 गटांनी ही सर्त जाता.